भाग्यवंत कुर्साचे कुरवेन निवार आमकां आमच्या देवा आमच्या दुस्मनांतले बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. सोम्याच्या बडव्यान मोरयेक बरी खबर हाडली आनी पवित्र आत्म्यावरवी ती गर्भेस जाली. नमान मोरये कुरपेन बदलले सोमी देव तुजे सांगात हा श्रियामित तूं सदैव आनी सदैव फॉल तुज्या कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाची माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आबळे सोम्याची साकन तुझ्या शब्दाप्रमाणे मुझे थंय जाव. नमान मोरये कुरपेन बदलले सोमी देव तुजे सांगात हा श्रियामित तूं सदैव आनी सदैव फॉल तुज्या कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाची माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आनी देवाचो पूत मुनीस जालो. आनी आमचे मध्ये जियेलो. नमान मोरये कुरपेन बदलले सोमी देव तुजी सांगात हा श्रियामित तूं सदैव आनी सदैव फॉल तुज्या कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाची माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. भाग्यवंती देवाचे माये आम्हा पासोत विनंती कर. क्रिस्ताच्या बसवण्याक आमी फावो जावच्या खातीर प्रार्थुया. ही सोम्या बडव्यान बरी खबर दिल्ल्या वरवीं तुज्या पुतान क्रिस्तान मनशापण घेतले आमी जाणा जाल्याव ताज्या कश्टान आनी क्रुसा वरवीं जिवंतपणाच्या आनंदाक आमी पावशे. तुजी कृपा आमच्या अंतस्करणांनी होत म्हूण आमी मागताव त्याच क्रिस्तांच्या सोम्या मरिफात आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आनी सदां सर्वदा आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आनी सदां सर्वदा आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आनी सदां सर्वदा आमेन. देवा गेल्या बडव्या म्हज्या राखण्या सर्गीच्या दयेन म्हाका दिलाय तुज्या ताबेन म्हजी मोत उजवाडाय म्हाका राख सांबाळ आनी चलय आमेन. जायती आनी कठीण विघ्नां तुवें म्हाका पळोवंक दिलाय तरी तूं म्हाका नव्यान जीव दितालोय. पृथ्वेच्या पाताळांतलो म्हाका परतून वयर काडतलोय. साम चॅप्टर 71 वर्स 20 कीर्तनांत 70 वर्स 20 भो आपुर्वेन हे उतार आज आम्ही म्हज्या फाटल्यान उसारा. जायती आनी कठीण विघ्नां जायती आनी कठीण विघ्नां जायती आनी कठीण विघ्नां जायती आनी कठीण तुवें विघ्नां म्हाका पळोवंक दिलाय. तुवें म्हाका पळोवंक दिलाय. जायती आनी कठीण विघ्नां जायती आनी कठीण विघ्नां तुवें म्हाका पळोवंक दिलाय. तुवें म्हाका पळोवंक दिलाय. तरी तूं म्हाका नव्यान जिवीत दितालोय. तरी तूं म्हाका नव्यान जिवीत तरी दितालोय. तूं म्हाका नव्यान जिवीत दितालोय. तरी तूं म्हाका नव्यान जिवीत तरी दितालोय. तूं म्हाका नव्यान जिवीत दितालोय. तरी तूं म्हाका नव्यान जिवीत तरी दितालोय. तूं म्हाका नव्यान जिवीत दितालोय. तरी तूं म्हाका नव्यान जिवीत तरी दितालोय. तूं म्हाका नव्यान जिवीत दितालोय. तरी तूं म्हाका नव्यान जिवीत दितालोय. हालेलुया. हालेलुया. प्रेज द लॉर्ड. प्रेज द लॉर्ड. म्हज्या मोगाचे भोव आपुरबायेचे उतार पळया 2 ओळी हांगा म्हणटा जायती कठीण विघ्नां तुवें म्हाका पळोवंक दिले. सेकंड वर्स म्हणटा की तरी तूं म्हाका नव्यान जिवीत दितालोय. मोगाचे न्हू सुमार म्हयन्या पयले 2-3 म्हयन्या पयले एक कुटुंबांत दिल्ली एक टेस्टिमनी म्हज्या मुळे अशी आसा की ब्रदर आमी कुटुंबांत 7 जाणां आसा. हे 3 म्हयन्यांत फाटल्या 3 म्हयन्यांत एकच पटी उस्सा पळाय. कितें एक पटी काम केलें पिड्यान पडली अस्कत काय अनवरा इराराय सगळे उस्सा पळय सगळे कुटाम वयर पद जावन गेले. सगळे कुटाम एकल्याचे काम गेले. सगळे कुटुंबांत एक तराची असमाधान इराराय बेसराय कितें करचें म्हूण कळीत ना. सगळे म्हणा लागली की कित्याक अशें जाला म्हण एक कडेन कोणा कडेन विचारा. पळया सूख आसता वेळा आमी कोणाला विचारूंक वचना. परतून म्हणटा सूख आमच्या जिवितांत आसल्या वेळा कोणा लागीं आमी विचारना. कश्ट आयल्या वेळा कोणें कितें केलां की कितें जालां की कोणें आमचेर आज वायट केलां की विचारया विचारया विचारया. म्हज्या मोगाचे न्हू हे कुटुंबाक तेजे कुटुंबांत सगळ्यांनी म्हणलें की कोणा लागीं म्हणून विचारा. आज थंय आसता एकच 3 महिने सकयल पडलात तुम्ही पिडा
रीण कर्ग अनवरा बेसराय उसामुळे सगळं तुम्ही 3 महिन्या भितर तुमच्याकडून धाड पडला वसा विचारा आवय म्हणा कुटुंबातली दोग ते एक जरा म्हणा लागली पळ्या सगळे म्हणतात एक पुटी आम्ही कोणाकडे विचारा बापय कुटुंबात उभ्या रावलो आणि म्हणा लागलो की तो पिडेस जावन असलो सुमार 3-3.5 वर्ष तो पिडेस जावन आसा बापय कुटुंबात उभ्या रावलो आणि म्हणा लागलो की 5 वर्सां हांव देवाचे उतार आम्ही आयकून आसा 5 वर्सां हांव देवाचे उतार हर एक दिसा आम्ही जिरे ते आसा आज सूख फाटल्या 8 वर्सां देवान आमकां दिला जाय जाल्यार सगळें दिला आमच्याकडे कांय नासले घर बांदूक अवकाश दिलो तुवें काजार जाला सगळें देवान आमकां दिला ह्या पावंड्यात त्या पावंड्यात देवान आमकां पावयला फाटल्या 8 वर्सां त्या दाळ कित्याक आमी कोणालाय विचारूंक वचूंक ना आज एकच फुडें सकयल पडला म्हणून कित्याक आमी विचारीचे देवान कितें आमच्या जिवित येवंक दिला तसो देव निवारतलो कोणेय हालचे गरज ना आम्ही देवाच्या उतराचेर पातयेवन रावया जसे कष्ट येला तसेच त्या देवा कष्ट बाचे बी हाडूंक कळीत आसा जॉबाची जिवितां कष्ट येयल्या वेळार त्याच जॉबाक परतून उखल वयर व्हरूंक देवाक कळीत जावना की सेम देव आज आमच्या कुटुंबात आसा कोणेय हालचे नाका कष्ट आम्ही जिरोवया कष्ट आम्ही स्वीकार करया कष्ट संतोष पावया आज तर कोणेय उसामोळ जावचे नाका म्हज्या मगचे न्हू त्या सांजेर म्हणा लागलो बापूय आनी 1.5 घंटो ताणें कुटुंबान मागणी केली संतोष समाधान रीण आसा एकच पोटी वयतो सकल पडला ती एकच पोटी लाखांनी लुकसाण एकच पोटी कश्टा वयर कश्ट म्हज्या मगचे न्हू जाल्यार त्या दीस हांव मागण्यांत भितर सरले आनी स्ट्रॉंग जाले मागण्यांत ती कंटिन्यू मागण्यो करून सकाळी दनपार सांजेर बायलेचे सांगता म्हणून प्रत्येक तर मागणे कंटिन्यू करून सुरू केले विश्वास मागून सुरू केले भुरगीं मागण्या जॉईन जाली म्हज्या मगचे न्हू कश्ट 1 म्हयन्यान वचूना कश्ट 2 म्हयन्यान वचूना कश्ट 3 म्हयन्यान वचूना कश्ट 4 म्हयन्यान वचूना परतून घेतली 1.5 वर्सां तांचे जिवीत असे परिस्थितीत पडले की कोणूच नातले सगळ्यांनी सोडले ही 7 जाणां कुटुंबात एकामेका मात्र आधार बट 7 जाणांचो पावर इतलो स्ट्रॉंग आसलो की ती कितें जालां ती म्हणा लागली की ब्रदर मोती साहेबाचे फेस्ताच्या दिसा आमकां जेवंक नातले आमच्या इगर्जेच्या व्हडल्या फेस्ताच्या दिसा आमचे कांयच ना घरात पयशे जेन्ना फेस्तां आयली आमचे कांयच ना भात घेवंक जायना तरी परिस्थिती जाला रे कशी कर्गा पयस केली कळीत ना आज प्रत्येक तरा आम्ही असल्या हुद्द्यार पावला की सडनली देवान 1.5 वर्स उपरांत ही कशे कर्ग आयली ती सगळी कर्गां त्या आपणाचेर घेतली आनी सगळ्यांक आमकां वाट दाखयली आज म्हजी भुरगीं भायर पावली सगळे कश्ट सुटकाला पयली मात्र आमी आज संतोशान आसा कोणे आमचे पयशे ब्लॉक करून दवरले कोणे आमचे पयशे घेतले सुमार लाखांनी पयशे त्या व्यक्तीन हाडिल्ले इज अ लॉंग टेस्टिमनी तो म्हणा लागलो की कशें 1.5 वर्सां उपरांत कशें आमची जिवीत कर्ग गेला आमकां कळीच सोपान म्हणल्या बरी सोपान मोगाच्या न्हू जॉबाच्या जिवितांत तशेंच सूख आसता वेळार ताणें देवाक अर्घा दिली कश्ट आयिल्ल्या वेळार ताणें देवाक अर्घा दिली हो व्यक्ती म्हणालो फाटी 8 वर्सां देवान हांगात हांव आमकां थंय पावयला आज थंय तर सकयल पडले तक्षण आमी कोणाला विचारची गरज ना कित्याक सूख आसता वेळार आमी विचारूं ना कश्ट आसता वेळार कित्याक आमी विचारचे सवाल पळया ह्या व्यक्तीचे ह्या माणसाचे सवाल पळया सूख आसल्या वेळार आमी कोणाकडे विचारूं ना की सूख कित्याक आयला खंय तो सूख आयले खंय तो ग्रस्त आयली आमी विचारूं ना तर कष्ट आसल्या वेळार कित्याक आमी विचारूंक वचाचे कित्याक पळया म्हज्या मगच्या त्या एका सवाला वयर 1.5 वर्सां ताणें कश्ट जिरयले कश्ट सोसून घेतले सगळे आपणा भितर ताणें घेतले 1.5 वर्सां उपरांत सोम्यान परतून तांकां उखल्ले आनी सगळ्यांकी आपापली वाट दाखयली मोगाचे न्हू रात येताना काळोख आसता उजवाड जावंक सुरू जाता आसतना परतून सुर्याची किरणां भुंयचेर फांकता उजवाड जावंक सुरू जाता उडास दवरा प्रत्येक तरान उजवाड
कायम रावना काळोखच कायम रावना दोन्ही मनशाच्या जिवितांत आसाच तशेंच कश्ट दूख गिराराय बेजाराय संतोषकाय कुशालाय हर एकला जिवितां आसा दुबळीकाय गिरेस्तकाय हर एका मनशा जिवितांत आसाच त्या खातीर भलायकी पिडा हर एका मनशा जिवितांत आसा त्या खातीर आयिल्ल्या बरी आमी स्विकार करया कित्याक म्हळ्यार देव आमकां आदार दिता ह्या क्रिसमसाच्या तयारेक आज आमी आसता आसतना आयिल्ल्या बरी आमी स्विकार करूंक जाय म्हणून आमी आयिल्ल्या बरी आमी स्विकार करूंक जाय म्हणया आयिल्ल्या बरी आमी स्विकार करूंक जाय कित्याक म्हळ्यार संवसारात जियेत आसतना इजी न्ही आयिल्ल्या बरी स्विकार करूंक एकलो वयर सरता आसतना आमच्या भितर भोगता हांवें कितें केलां होण ना तुवें कांयच करूं न्हय आज तो वयर गेला होण ना आज तो त्या पावंड्यार पावला होण ना तो 60 पावला थोडे दीस राव तूं 80 पावताय होप दवर बरोस दवर बावर तो थीर दवर कशें 1.5 वर्सां ह्या कुटुंबाच्या वडिलांक ह्या कुटुंबाच्या प्रत्येक वडिलांक म्हणलेलो की कशें सूख दिला तसो देव ह्या कश्टांतून आमकां निवारतलो प्रत्येक देवाची उतर म्हणटा की जायती कठीण विघ्नां तुवें म्हाका पळोवंक दिलाय तरी तूं म्हाका नव्यान जिवीत दितलोय तरी तूं म्हाका नव्यान जिवीत दितलोय. म्हणया तरी तूं म्हाका नव्यान जिवीत दितलोय. परतून म्हणया तरी तू म्हाका नव्यान जिवीत दितलोय. तरी तूं म्हाका नव्यान जिवीत दितलोय. जाणिकली वर्ड ऑफ गॉड म्हज्या फाटल्यान म्हणा साम चॅप्टर 71 वर्स 1 तो म्हणया तुका सर्वेस्पर हांव शरणा येता तुका सर्वेस्पर हांव शरणा येता म्हाका केदीस लजे पडोवंक दिवं नाका म्हाका केदीस लजेक पडोवंक दिवं म्हाका नाका केदीस लजे पडोवंक दिवं नाका म्हाका केदीस लजेक पडोवंक दिवं नाका तुज्या नितीवंतपणान तुज्या नितीवंतपणान म्हाका निवार म्हाका निवार म्हाका वाटय म्हाका वाटय म्हाका वाटय म्हाका वाटय म्हाका कान दे म्हाका कान दी आनी म्हजें तारण कर आनी म्हजें तारण कर म्हज्या आसऱ्याचे खडाप जा म्हज्या आसऱ्याचे खळाप जा म्हाका राखोंक द्रड कोटे जा म्हाका राखोंक दृढ कोटे जा कित्याक तूं म्हजें खडाप कित्याक तूं म्हजें खळाप आनी म्हजें कोटे आनी म्हजें खोटे कित्याक तूं म्हजें खडाप कित्याक तूं म्हजें खळाप आनी म्हजें कोटे आनी म्हजें खोटे म्हज्या देवा म्हज्या देवा निवार म्हाका नश्टाच्या हातांतलो निवार म्हाका नश्टाच्या हातांतलो अन्याय आनी जुलूम करतल्याच्या पासांतलो अन्याय आनी जुलूम करतल्यांच्या पासांतलो सोम्या तूं म्हजो बरवसो सोम्या तूं म्हजो सोम्या बरवसो तूं म्हजो बरवसो सोम्या तूं म्हजो सोम्या बरवसो तूं म्हजो बरवसो सोम्या तूं म्हजो बरवसो सोम्या तूं म्हजो बरवसो सोम्या तूं म्हजो बरवसो जाणेकली एकडी आमचे दोळे आमी धापया त्या सोम्याक आमी अर्घा दिवया त्या सोम्याक आमी आराधन करया सगळे गायनाद्वारे त्या सोम्याक आमी होगोळसया आनी म्हणया प्रत्येक तरां ताचे उतार जिवे आनी क्रियात्मक 10 मिनटां कंटिन्यू आमी उसार नसाव त्या उतराचे पातीर धर म्हणया वळार तुझे विश्वास पाहून विश्वास पाहून कृपा करूया देवा तुझी महिमा फाकय सगळ्या प्रीतुमे जाऊ स्तुती देवा
hallelujah, hallelujah. Praise you, Jesus, glory, worship you, Lord. Thank you, Jesus, praise you, Lord, hallelujah. Thank you, Jesus, praise you, hallelujah. जेजू या सकाळच्या वेळा जाणीक लागता तुझ्या पवित्र आत्म्यातून सगळ्या कष्टातून अनवरातून इरारेतून बेजारेतून सगळ्या अडकळ्या अडचणीतून सुटका आणि सर्वांना पळय तुझ्या उतरांत आमकां बळवंत कर तुझ्या उतरां जिवे आनी क्रियात्मक जावन आसा जाणीक आमकां आशीर्वाद आनी बेसवानी पळय तुझ्या भगवंत रक्तान आमकां नितळ कर म्हजे जेजू तुझी कृपा आमचेर वतय तुझ्या दैवी स्पिरितान आमकां भर आमचे उण्यापण आसतात काय पयस कर आमचे उण्यापण आसतात काय पयस कर आमचे उण्यापण आसतात काय पयस कर तुझ्या रक्तान आमकां नितळ कर म्हजे जेजू आयचे दिसा जे कितें आमचेर येवन आसा त्या सगळ्या खरगातान अनवरातान इरारातान बेजारातान अस्कत अडकळतान आमकां सुटका आनी सर्वांना पळय तुझ्या पवित्र आत्म्यान आज आमकां तूं भर तुझ्या दैवी सत्यान आज तूं आमकां भर तुजी काकूट आमचेर वतय तुझी दैवी काकूट आमचेर वतय तुझ्या रक्तान आमकां नितळ कर तुझी कृपेन आमकां भर अभिषेक कर आशीर्वादांनी भर We praise and thank you, Jesus. Glory. Hallelujah. Hallelujah. Praise you, Jesus. Worship you, Lord. Hallelujah. Hallelujah. पहिल्या जुआंच्या पत्रांत 23:16 First John chapter 3:16 प्रत्येक तर मोठवे देवाची उतरां आमी नियाळ करया क्रिस्तान आमचे पासून आपलो जीव दिलो हात तूं मोग कितें म्हण आमी जाणा जाल्या आमी आमच्या भाव भयणां पासून आमचो जीव दिवंक जाय बापूरबाईचे उतार हांगा अशें म्हणटा पण परतून म्हणटा म्हज्या फाटल्यान म्हणा क्रिस्तान आमचे पासून आपलो जीव दिलो क्रिस्तान आपलो जीव दिलो क्रिस्तान आमचे पासून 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 आपलो जीव दिलो हात तूं मोग कितें म्हण आमी जाणा जाल्या हातू मोग कितें म्हण आमी जाणा हात तूं मोग कितें म्हण आमी जाणा जाल्या हातू मोग कितें म्हण आमी आमी आमच्या भाव भयणां पासून आमी आमच्या भाव भयणां आमचो पासून जीव दिवंक जाय आमचो जीव दिवंक जाय भाऊ अपूर्वाई शिवतार आमी आमच्या भाव भयणां पासून आमचो जीव दिवंक जाय राजी जावंक जाता गे दुस्मानगे सोडूंक जाता गे आदव्यांत करेज्म येवनूच आसा आमच्या भितर बदलावण म्हणलें कितें तरी आसा गी एक घडी म्हज्या मोगाचें उतार क्रिस्तान आमचे पासून आपलो जीव दिलो म्हज्या मोगाचें आमचे पासून क्रिस्तान आपलो जीव दिलो क्रिस्तान आमचो इतलो मोग केलो गी मोग कितें म्हणून जिसून आमकां दाखयलो एक ल्हानशी काणी हांव तुमच्या मुखार दवरतां प्रत्येक तरान एक सुकणें येल्लो हळदुव्या गुलाबाच्या मोगार पडले खंय बाबरबाईची काणी पळया हे सुकणें झाडार आसलें सुकणें हळदुव्या गुलाबाच्या मोगार पडले खंय आनी सुकणें म्हणा लागलें कांट्यार बसून म्हणा लागलें की पळय गुलाबा हांव तूं इतलो मोग करता गुलाब म्हणा लागलो हांव तुजो मोग करता बट प्रॉब्लम्स कितें म्हणल्यार म्हजी एक शर्त आसा म्हजी एक शर्त हे की तूं म्हजो खरो मोग करते वयस जाल्यार हांवें तांबडो जायचे म्हाका तांबडो म्हाका येल्लो नाका म्हाका येल्लो म्हाका बरो दिसना हळडू असो म्हाका बरो लागना म्हाका हो कलर हांवें तांबडो जायचे कशें म्हण तुवें म्हाका तांबडो करीचे तेन्ना काळसांत हांव तुजो मोग करता म्हज्या मोगाचें न्हू ह्या सुकण्यान चिंतले थोड्या वेळा उपरांत कशें म्हण हांवें मोग केला खुशी करीचे संतोश करीचे आनी कितें केलें कांट्याच्या झाडार ते बसून आसले आनी तेज्या आंगाक ताणें कांटे तोपून घेतले आनी रगत सगळे ते येल्लो गुलाबाचे वयर पडले येल्लो गुलाब थोड्या वेळार तांबडो जालो आनी काळसांत व्हडल्या ताळान म्हणलें आय लव यू आनी वयर पळयता आसतना सुकणें मरण पावलें कित्याक रगत सगळे सुकण्याचे येल्लो गुलाबाचेर पडले आनी गुलाब तांबडो जालो सुकणें मौत पावलें म्हज्या मोगाचें जायते फावटी आमी जेजूक म्हणटा जेजू हांव तुजो मोग करता जेजू हांव तुजो मोग करता जेजू हांव तुजो मोग करता आज आमी कितें दिवंक शकता जेजू म्हज्या मोगाचें न्हू एक राजी संदानाची कृपा आमी जोड घेत्या सावकी ओटले नाका एक राजी संदान एक बोगसणें आज आमच्यान जाता आमी हर एक करते आसा म्हज्या मोगाचें न्हू आमकां जायती उतरांतली उडास आसा
कितले आमचे भितर रिगोवन आसा परिवर्तन करते आसा ते उतार आज म्हणटा की क्रिस्तान आमचे पासून आपलो जीव दिलो. मोग कितें म्हणटा ताणें कळीत केलो. जॉन 3:16 देवान ह्या असो मोग केलो की आपल्या एकल्या पुता जेजू क्रिस्ता मनुष्य कुळा खातीर ताणें समर्पण दिलो. मनुष्य कुळा खातीर सगळे रगत ताणें मनुष्य कुळात वारयले. ह्या सुकड्या सगळे रगत गुलाबाचेर घाले की त्या गुलाब कुशावदी ताची इच्छा आसा ते दाबडो जायचे कुशावदी. सेम जेजून म्हज्या मोगाचेर ही एक काणी जिणी जेजून आमकां कन्न दाखयली की जेजू सगळे आपले रगत ताणें आमच्या ते वारयले. देवसाचे गुलामपणांत हांव ताच्या सांकळेत हांव ताच्या बंदखणींत हांव ताणें आमकां सोडयला आनी आमकां फ्रिडम दिला. त्या खातीर जेजू प्रद्वार सापडल्या स्त्रियेक म्हणा लागलो की कोणेय तुका फातर मारूं ना की हांव ना बट एक आनी करी नाका म्हज्या मोगाचेर मोग कितें म्हण जेजून आमकां दाखयला. चला आज ह्या आत्म्यान काळ आसता आसतना प्रत्येक तर जेजूचो जल्म आमी संतोषान आचरण करूंक आमी भायर सरता आसतना एक आज आमच्या दुस्मानाचेर आमी मोग दाखोवंक जाय. आमच्या दुस्मानाक बगसूंक जाय, तांचेर वचूंक जाय, राजी जावंक जाय. तेच जावन आसा मोग करा एकामेकाचो. मोग करा एकामेकाचो. कोण आमचो पेलो आज कोण तुजो पेलो तुज्याच कुटुंबांतलो सांतो तो तुजो पेलो जावन विंगड जाला. राजी जाया म्हज्या मोगाचेर आज आमी सगळें करूंक शकता, सगळें दिवंक शकता. काळजांत हांव आय लव यू हांव तुजो मोग करता बाबा, हांव तुजे भयणी हांव तुजो मोग करता. नाका आमकां कोर्ट केस, नाका आमकां झगडे. पळय ओन्ली आमचेच पळयता आसा, आमचेच कम्फर्टेबल, दुसऱ्याची म्हाका गरज पडना ना. उतार अशें म्हणटा की जुवा प्रमाणे शुभर विश्वास 10:11 म्हणटा की हांव बरो गवळी बोकऱ्या पासून आपलो जीव दिता. बऱ्या गवळ्यान आपल्या बोकऱ्या पासून आपलो जीव दिला. ह्या सगळ्याचे एकच वर्ड आमी ध्यान दिवया. मोग करया आमी एकामेकाचो. मोग करया, मोग केल्ल्याचोच मोग करचो न्ही. आज आमचो कोण मोग करिना, कोण आमचें नांव पाड करता, कोण आमचे विरुद्ध आसा, कोण आमचे आडपांय दिता आसा, कोण आमकां वायट करते आसा, कोणें कोर्टांत केस केला, ताचो आज आमी मोग करया. त्या दाळा खरो मोग आमी दाखोवंक शकता. जॉन चॅप्टर 10:15 म्हणटा की हांव बरो गवळी, जसो बाप म्हाका वळखता आनी हांव बापाक वळखता तसो हांवूय म्हज्या बोकऱ्या वळखता आनी म्हजे बोकरे म्हाका वळखतात. म्हज्या बोकऱ्या पासून हांव म्हजो जीव दिता. परतूर म्हणटा की म्हज्या बोकऱ्या पासून हांव म्हजो जीव दिता. तर म्हज्या मोगाचेर आज जेजू म्हज्या लागीं आनी तुज्या लागीं कितें विचारता? कांयच नाका. पुता दी तुजें काळीज म्हाका. जा राजी. कोण तुका वायट करता, कोणें अन्याय केला, कोणें तो कोर्टांत उबें केला, कोणें कंप्लेंट केला, कोणें पुलीस स्टेशनार व्हेला, जा राजी. येस म्हाका जायची. आमेन. एकडी म्हज्या मोगाचेर आमचे दोळे आमी दाबया. मागया आयच्या दिसा मोगा बापा आपल्या पुता जेजू क्रिस्त संवसारांत धाड. मोग कितें म्हण तुवें आमकां कळीत केलाय बापा जायते पटी आमी आमच्या काळजांत कांयच वसनांतल्या बरी आमी दारुणी जावन आसतात. बापा तुज्या पुता जेजूच्या दैवीक मोगान आज आमकां भर. आमचे भितर उणेपण अस्कत काय अडकळ्यो पयस कर बापा तुज्या पुता जेजूच्या रक्तान आमकां नितळ कर बापा. सगळ्या सांकळेंतल्यान आमकां सुख आनी सडवड प्राप्त कर बापा. आज आमी मागता दैवीक पवित्र आत्म्यान आज आमकां भर बापा. आज आमी मागता बापा तुजी काकूत आमचेर वताय बापा. आज आमी मागता आयुश्यांत आसता खातीर, वेंटिलेटर आसता खातीर, मरण चिंतणेर आसता खातीर, लास्ट स्टेजीर आसता खातीर, कश्ट जाल्या खातीर, वळवळटल्या खातीर, दुखां गळयतल्या हर एकल्या भावना बापा तुज्या आतां समर्पिता. बापा तुज्या पुता जेजूच्या मोगाक आमकां जण एकल्या बोर. आज आमचेर कोणें पुरो माग म्हणला, खंयच्या सांकळ्यांत आसा, कश्टान आसा, आज जायती भावने दुखान आसा बापा. तांच्या दोळ्यांत ते दुखां पळय बापा. ताची काकूत कर बापा. हे मागणें करता हांव तुज्या पुता जेजूच्या नांवान. आज जण एकल्याची काकूत कर बापा. तुज्या पुता जेजूच्या रक्तान तांकां नितळ कर. सगळ्या सांकळ्यांत सोडय म्हणून तुज्याले परतून मागता. आमेन. प्रेज द लॉर्ड. म्हज्या मोगाचेर विशेष एक कळोवणी हांव तुमच्या मुखार दवरते आसा.
आज अनाउन्स केल्या प्रमाणे दनपरा 2:45 टावन 4 o'clock डेलिव्हरन्स मागणे ऑनलाईन इर सांजेर 7 टावन सांजे 7 टावन 9 वरांपर्यंत आमच्या 5 वर्सां ह्या यूट्यूब चॅनल जाल्ल्या वरवीं देवाक अर्घ दिवंक ऑनलायन आसतले ऑफलायन प्रत्येक तर 7 टावन 9 7 टावन 8 मिसाचें बलिदान 8 टावन 9 विशेष आराधना सुका नसतना सांगा एकामेकाक येया व्हडा संख्या ऑनलायन जाता तितली भाव भयणी ह्या प्रत्येक सांजेच्या आराधनाक मिसाक भाग घेया देवा अर्घ दिया तुम्ही खंय खंयच्या गांवांत आसा देवा अर्घ दिया कित्याक ताचे उतार धाडून आमकां जायते बरेपण त्याच सोम्यान लाभयला तशेंच शनिवारा फूल डे ज्ञान आश्रमांत एका दिसाची रितीर आसा येया व्हडा संख्यान तशेंच म्हज्या मोगाचे न्हू जानेवारीच्या 2, 3, 4 तारखेर रामस्केट डिवायन UK रेसिडेन्स रिट्रीट ह्या लिंकाक क्लिक करून वेगीच तुमची नांवां दाखल करा देव तुमकां आशिर्वादांनी बेसांवांनी कृपेनी बरोदी मेळया दनपरां परतून मेळया सांजेर जणेकल्यांक देव वर्त्या आशिर्वादांनी बरोदी आमेन मागण्याचे लिंक दनपराचे सांजेचे एकामेकाक तुम्ही फॉरवर्ड करा प्रेज लॉर्ड एकली भयण आपले पुताची टेस्टमनी दिवंक आशेता तिजो पूत सुमार पावून काम नासलो कितल्या कडेन ट्राय केलें तेजें काम जायनातलें सोबार कडेन इंटरव्यू दिल्ले ताणें नातल्यार पास जायनातलो एका दिसा ताणें दुबय कडेन इंटरव्यू दिल्ले त्या इंटरव्यून तो पास जालो आनी तिच्या मम्मीन कंटिन्युअसली वर्ड ऑफ गॉड रिपीट करून सुरू केलें आनी तो गिर कंटिन्युअसली रिपीट करतालो आनी दनपाराचे मागण्यांत तो वांटेली घेवन आसलो आनी सकाळीच्या रायस विचीज आसा तो वांटेली घेवन आसलो ताका इंटरव्यून पास जालो बट सांबाळ तितलो कांय बरो नासलो त्या टायमार ताणें देवा लागीं मागूंक सुरू केलें आपणाक बरो सांबाळ मेळचें काम मेळून दी म्हूण तो दीस रात मागी लागलो मागीर ताका दुसऱ्या कडेन इंटरव्यूक परतून गेलो थंय ताका बऱ्यांतलें बरें काम फावो जालें येदे व्हडा जॉब केल्या धन्यदेवाक तो काळ जातान अर्घ दिता अर्घां तुका सुमय जेजू ग्लाब तुका सुमय जेजू प्रेज द लॉर्ड एकलो भाव आपली टेस्टमनी दिवंक आशेता ताच्या कामांत थोडे प्रॉब्लम जावन ताका कामांतून काडीचें पडटा म्हणून घेवन सांगा लागली त्या टायमार ताणें कितें करीचें म्हूण कळनासतना हर एक कडेन इंटरव्यू दिल्ले बट तो पास जायनातलो ताणें DYMC पंगडा पिटिशन घाल्लें थंय दिलें वर्ड ऑफ गॉड तो कंटिन्युअसली रिपीट करून आसलो आतां तेच कंपनीन ताका बरें पोस्ट फावो जाला येदे व्हडा जॉब केल्ले धन्यदेवाक तो काळ जातान अर्घ दिता दुसरी टेस्टमनी ताच्या पुताक बॅक पेन आसले कितले वखत केल्यार ते रावनातले त्याद्वा ताणें DYMC पंगडा पिटिशन घाल्लें थंय दिलें वर्ड ऑफ गॉड तो रिपीट करून आसलो आनी आपल्या पुताक रिपीट करून सांगतालो आतां ताच्या पुताचे बॅक पेन पयस जाला येदे व्हडा जॉब केल्ले धन्यदेवाक तो काळ जातान अर्घ दिता अर्घां तुका सुमय जेजू होगलाब तुका सुमय जेजू लॉर्ड एकली भयण आपल्या डॅडीची टेस्टमनी दिवंक आशेता तिचे डॅडीक कॅन्सर म्हूण आयिल्ले त्या टायमार तिणें DYMC पंगडा पिटिशन घाल्लें थंय दिलें वर्ड ऑफ गॉड ती कंटिन्युअसली रिपीट करनासली आनी आपल्या कुटुंबांतल्यांक रिपीट करून सांगताली आनी ती सकाळीच्या दनपाराच्या सांजेच्या मागणी ती कंटिन्युअसली पळोवन आसली दनपाराच्या आराधना टायमार ती देवा लागीं भक्तीपणान मागून आसली तिजो रिपोर्ट दीस वेता वेता तो गुण जालो आनी हुशार जालो 3 वर्सां उपरांत ताका परतून ताका मुतांत उलोवप सुरू जालें त्या टायमार तिणें येवन परतून चेकअप केल्ल्या टायमार डॉक्टरान सांगलें की एक पेटी एक्सरे पळयचें पडटलें म्हूण सांगूंक लागलो चॅक केल्या टायमार 2 सिस्ट आसले त्या टायमार ती परतून बिरान पावली परतून DYMC पंगडा पिटिशन घाल्लें ते दिलें वर्ड ऑफ गॉड ती कंटिन्युअसली रिपीट करनासली रिपोर्टांत रिपोर्ट सगळो नॉर्मल म्हूण आयलो येदे व्हडा जॉब केल्या धन्यदेवाक ती काळ जातान अर्घ दिता अर्घां तुका सुमय जेजू ग्लाब तुका सुमय जेजू